जेवण करपाच्या हेतून आसा और क्लोथिंगाच्या हेतून आसा, बिझनेसान आसा, हांकां दितले. तेजे भायर आमकां पुर्वी हँडीक्राफ्टान डिपार्टमेंटान स्टॉल्स घातिल्ले, कोंकणी अकॅडमीक स्टॉल्स घातिल्ले, हे लोक येतले. आणि त्याच्या नंतर हांगा मनोरंजनाचोय कार्यक्रम आसतलो, म्हणजे जायंट व्हील किंवा बाकीचे सगळे खेळ ल्हान भुरग्यां खातीर तेय आसतले. आणि ह्या सगळ्या 11 दिसान स्टेजीर कंटिन्युअस कल्चरल कार्यक्रम सांजच्या वेळाक आसतले. कल्चरल कार्यक्रम म्हणटा आसतना डे 1 आमी एक अभंग रिपोस्ट म्हणून एक फेमस त्यांचो आर्टिस्टांचो ग्रुप आसा, तो बँड हांगा येतलो आणि पयल्या दिसा 15 तारखेक थंयच्यान त्या कार्यक्रमाची सुरवात जातली. आणि अशे तरेकवार कार्यक्रम 26 तारीख पर्यंत आसा. तितूंत भितर ढोल ताशेचे प्रॉमिनंट ग्रुप गोंयचे आसा त्यांचो कार्यक्रम आसा शेवटचे दिसा. आरती जे प्रॉमिनंट ग्रुप आसा त्यांचे सगळ्यांचे परफॉर्मन्स आसा. हे मातशे युनिक तरेन, क्रिएटिव्ह तरेन, जे सध्या जे कन्व्हेन्शनल आमचे आरती आसा त्यो कॉम्पिटिशनाक वाजयता तश्यो न्हू, तेंचो परफॉर्मन्स मातसो वेगळ्या तरेन कसो ते प्रेजेंट करूं शकता, कला दाखोवंक शकता, अशे तरेन तो आमी कार्यक्रम ठरयला. ह्या कार्यक्रमान मेन सगळ्या मोठे आकर्षण म्हणजे आमकां गोंयकारांक संगीत म्हटल्यार खूब आवड आसता. आणि संगीता खातीर खंय जर मोठो आमचो शास्त्रीय गायक कोणी आयलो, क्लासिकल कोणी आयलो जाल्यार खंय कार्यक्रम आसल्यार सदांच हाऊसफुल आसता. सो सगळ्यांची रिक्वेस्ट आशिल्ली आनी एक असो प्रॉमिनंट सिंगर कोण तरी येवचो म्हणून. सो आमी क्लब म्हणून डिसायड करता आसतना आमी राहुल देशपांडे हाडपाचो अशें म्हणून डिसायड केलें. नंतर तांकां अप्रोच केलें, तांची अवेलेबिलिटी पयली आनी 21 तारखेक राहुल देशपांडेचो कार्यक्रम हांगा संगीताचो 2 वरांचो कार्यक्रम त्यांचो हांगा सावर्डे प्राथमीक विद्यालयाच्या प्रिमायसिसान, ज्या जाग्यार हांगा संस्कृती उत्सव जातलो, स्वयंपूर्ण मांड आसतलो, त्या जाग्यार हांगा कल्चरल कार्यक्रम 21 तारखेचो त्यांचो जातलो. हे एक प्रमुख आकर्षण आसा. असे सेगीत 11 दीस कार्यक्रम आसतले. सगळ्यांक विनंती की ह्या सगळ्या कार्यक्रमाक भाग घेवचो. कोणाकूय जर बिझनेस करपाची जर इच्छा आसा जाल्यार गोंयकार जो कोण आसा ताका ऑपॉर्च्युनिटी दिवपाक लागून गोंयकार, हांगचो लोकल, गांव वाठारांतलो मनीस जेका आपल्याक बिझनेस करतलो जाल्यार दुकानांनी करपाक दुकान ना तेजे कडेन, और आनी खंय वचून बसतलो जाल्यार साधन काय ना, अशी जांकां परिस्थिती आसा तांकां ह्या 11 दीस आपलो बिझनेस प्रदर्शन करपाची बरी वेवस्था आमी हांगा केल्ली आसा. तेणी आमच्या स्वयंपूर्ण मित्र जो पंचायतीन आमचो दामोदर सालेलकर हाका अप्रोच करून किंवा आमचे सावर्डे ग्रामपंचायतीक अप्रोच करून आपले नाव रजिस्टर करून घेवचें. पळय आमी त्या प्रमाणे आमची एक स्क्रुटिनी तांची कमिटी आसा, त्या प्रमाणे ते सगळे जाण बसून ती नांवां शॉर्टलिस्ट करतले आनी हांगा तांकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली. सगळ्यांक विनंती आसा कोणाक बिझनेस करपाक तेंच्यांनी येवचें. कल्चरल कार्यक्रमांक कोणाक रुची आसा तेंच्यांनी सगळे कल्चरल कार्यक्रम सगळे अटेंड करचे. आणि ल्हान भुरग्यां खातीर वेकेशन आशिल्ले कारणान सगळो मनोरंजनाचो कार्यक्रम हांगा आसतलो. तेंच्यांनी सगळ्या मनोरंजनाच्या कार्यक्रमांक भाग घेवचो. असो हांगा केन्नाच येदो मोठो कार्यक्रम किंवा येदो मोठो सिंगर दक्षिण गोंयान ह्या सायडीन गांव वाठारांत केन्नाच येवं नाशिल्लो. राहुल देशपांडे म्हणजे एक प्रॉमिनंट व्हडलो सिंगर, असो केन्ना ह्या वाठारांत येवं नाशिल्लो. एक संगीताची ओड आमकां आसाच. एक कोणी असो मोठो सिंगर जर येवन गेलो तेजो इम्पॅक्ट तो जनरेशनाचेर पडटा. म्हणजे आयज येवन गेलो जाल्यार त्या टायमा वयले पालक आपलो भुरगो असो जावचो म्हणून चिंतता आनी त्या प्रमाणे वाटचाल करता. असो इम्पॅक्ट जनरेशनाचेर पडटा. म्हणून हो कार्यक्रम आमकां गांव वाठारांत हाडीन दिसलो. असो कार्यक्रम तो येतलो, सगळ्यांनी ताचो आस्वाद घेवचो अशी अपेक्षा धरता. देव बरें करूं. एक आसा वक्रतुंडान जेन्ना गेल्ल्या वर्सा 5 दिसांचो कार्यक्रम दवरलो, ह्या वर्सा कित्याक दिसलें 11 दीस दवरपाक जाय म्हणून? पोरूचो रिस्पॉन्स जो आशिल्लो, म्हणजे आमकां दिसलें की हांगा बरी एकली बायल मनीस जाणटी आसा ती बरें लोणचें करता, बऱ्यो नेवऱ्यो करता, पूण तिका ऑपॉर्च्युनिटी खंयच ना व्हरून विकपाक. सो आमी जेन्ना तिका स्टॉल दिले हांगा आनी तिका हांगा तिची टेस्ट इतली बरी आशिल्ली की ती स्टॉलार गिरायक जावपाक लागलें. सो तिका त्या 5 दिसान कितें फायदो जालो तो आमकां खबर आसा. सो अशी जर ऑपॉर्च्युनिटी आमकां खूब लोकांक जर दीत जाल्यार गांव वाठाराच्या लोकांक हांगा ना तो प्लॅटफॉर्म न्ही, आमी प्रत्येक एका प्लॅटफॉर्म सोदता. कला खूब जाणां कडेन आसता पूण ते कले सादर करपाक, आपली दाखोवपाक जागो जाय, प्लॅटफॉर्म जाय. सो तो आमी उपलब्ध करून दिवपाचो ह्या संस्कृती उत्सवांतल्यान प्रयत्न करता. तुमचो मतदारसंघापूर तो मर्यादीत आसतलो काय अखिल गोवा? हो सगळो अखिल गोवा. गेल्ल्या वर्सा जो आमचो स्वयंपूर्ण मांड जाल्लो 5 दिसांचो जाल्लो, तातूंत थोडे आमी जे पळय चूज करून स्टॉल घेतिल्ले तातूंत कितलेशेच हांगचे जे लोकल बायलो आसात तांणी वचून त्या ज्यो बायलो साडयो बी विकताल्यो तांकां विचारलें की हो प्रॉडक्ट खंय मेळटा आनी कसो हें करपाचो. तांणी फूल हार्टेडली तांकां सपोर्ट केलो आनी
नंबर दिले, शेअर केले, तांकां धंदो कसो करपाचो, खंय दुसरे कडेन ऑपॉर्च्युनिटी आसा, खंय खंय तुमच्यान वचपाक जाता ते. त्या शिवाय तांणी ते सगळो मटेरियल घेवन डोर टू डोर सेल करून आपले जी इकॉनॉमिक कंडिशन आशिल्लें ते सुदारलें. तशेंच हांगच्यान खुबश्या बायलांनी शिकलें की बाबा हे जे आसा नेवरी आसा, हे आसा कॉमर्शियल स्किलीचेर जाता. तेन्ना जेन्ना घरा कडेन करता तेन्ना एका हाजेर आसता, पूण जेन्ना ती अश्यो 5,000 6,000 नेवऱ्यो करून त्यो पॅक कश्यो करच्यो, पॅक करून मार्केटांत कश्यो घालच्यो, हें तांणी तांचे कडल्यान शिकून घेतलें. अशें करून ह्या फावटी ज्यो बायलो गेल्ले फावटी शिकिल्ल्यो त्यो ह्या फावटी आमच्या हातूंत भितर पार्टिसिपेट जावपाचे प्रयत्न करतात. अशेंच करून आमी हो जो स्वयंपूर्णाचो जो पळय संकल्पना आसा ती फुडें व्हरूंक सोदतात. स्टार्ट करता आसतना गांवठी जे खाणां आसा तेजे वयल्यान करतलो, कारण अशे फूड स्टॉल जे आसात ते आमी पिझ्झा बर्गर हें सगळें आमकां भायर मेळटा, भेलपुरी भायर मेळटा, पूण गांवची जी सेल्फ हेल्प ग्रुप आसात ती चड करून गांवठी खाणां तयार करतात. मागीर ते शिरवाळे आसतल्यो. आयज काल आमी पणजे सुद्दां पळयता तेन्ना जे हे स्टॉल लागतात त्या वेळार आमी गांवठी सोदपाक वयता. तेन्ना सगळे गोंयकारा कडेन मागता की हांगा ही गांवठी स्टॉलां आसतली जी सेल्फ हेल्प ग्रुप चलयतले. दुसरें म्हणजे वेस्ट झोन कल्चरल सेंटर जे आसा तेतूंतल्यान भायली पथकां जी आसात ती आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट जे आसा तांचे कडेन रिक्वेस्ट करून भायली कलाय दाखोवपाचो, गोंयची आसतलीच जशें बाब संगीता सांगले प्रमाणे ती आमकां पळोवपाक मेळटली. आनी तिसरी गजाल म्हणजे अम्युजमेंट ज्यो गेम्स आसात त्यो भुरग्यांक खेळपाक मेळटल्यो. तातूंतल्यान रिजनेबल तिकेट्स, कित्याक त्या प्रमाणे ते तिकेट हाय लायले जाल्यार लोकांकय ते परवडना. अशा पद्दतीन हे चलता आसतनाच कार्यक्रम जशें तिणी सांगलां की गोंयच्या लोकांक चड चान्स आसतलो. त्या प्रमाणे गोंयचे कला आनी संस्कृतीक खातें जें आसा तांचे कडेन जे कला पथकां आसात ती मेळटली. अशा पद्दतीन हो कार्यक्रम 10 दिसांचो आसतलो. जशें ताणें सांगलें त्या प्रमाणे 10 दिसांचो हो चलतलो. आतां स्टॉल जे आहा ती 70च आसात आनी गोंयच्या लोकांनी तुमच्या मार्फत आमी अपील करतात की फक्त गोंयकार जे आसात, मागीर सावड्डे मतदारसंघ आसूं किंवा बाकीचे आसूं, तांणी चडांत चड बेगीन कॉन्टॅक्ट करचो. ताचे वयली ती स्टॉलां सोंपचे पयलीं तांकां हें बिझनेस मेळपाक जाय.